नांव कोणाचें दवरचें ताचो आदर्श आसचो, जाच्या नांवाचेर कोणी तरी भुरग्यांनी चलपाक जाय सुद्दां फुडले पिळगेच्या आवय बापायन बाबा हें नांव कोणाचें ताचो हें कितें ताकाय कळपाक जाय. हें आमच्या राष्ट्रपुरुशांचें, आमच्या विकास पुरुशांचें आसा. अटल बिहारी वाजपेयींचें नांव आसत किंवा खंय तरी लालकृष्ण अडवाणींचें नांव आसत, दीनदयाळ उपाध्यायांचें नांव आसत किंवा श्यामाप्रसाद मुखर्जींचें नांव आसत. हे सगळे जे आसात ते देशा खातीर आपले प्राण त्याग केल्ले आसा आनी ते करतना तांच्यांनी एक हे कोणूच फॅमिलीक एकल्याक कोणाकच इंटर कनेक्टेड ना, कोणाक फॅमिली हे काढताना पळयला. आनी म्हणून ही जी नांवां आसा ती स्फूर्तीदायक आसची, नांवां ही वीर पुरुशांची आसची, स्फूर्तीदायक आसची आनी फुडल्या इतिहासाक भितर सुद्दां ते फुडें व्हरपाक. म्हणजे महात्मा गांधी जावं इंदिरा गांधी हांचे म्हणटा तुमी आसूंक जायना. हांवें परत एकदां सांगता, परत एक सांगता, सरदार वल्लभभाई पटेल हे लोह पुरुष तांचे कार्य आसतलें. परत आमी फॅमिलीचीच नांवां हाडची न्ही, परत हाडची न्ही, परत एकदां अंडरलायन सारकें आयकय. एखादे वेळ खंय तरी दवरलें ओके, पण सबंद बरोबर ती नांवां हें हाडचें. सो गांधी फॅमिली ही नांवां दवरूंक फाल्यां म्हणटा तुमी. परत सांगलें मरे, आतां कोंकणीनूच उलयना. आतां परत तुवें कोंकणीनूच प्रश्न विचारला. तुम्ही पळयतात GNH.